नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज आभासी प्रणालीच्या माध्यमांतल्यान 41,000 कोटी रुपया गुंतवणुकीच्या 2,000 परस चड रेल्वे साधन सुविधा प्रकल्पांचे उक्तावण आनी बुन्यादी फातर बसयले. ह्या वेळार केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी कार्यावळीत 19,000 कोटी रुपया परस चड गुंतवणूक करून नूतनीकरण केल्ल्या रेल्वे स्थानकांचो प्रधानमंत्र्या हस्तुकी बुन्यादी फातर बसयलो. ते भायर हातूंत 21,000 रुपया खर्चून निर्माण करतल्या ओव्हरब्रिज आनी अंडरपासाचोय आस्पाव आसा. अमृत भारत स्टेशन येवजणे अंतर्गत केंद्र सरकारान 553 रेल्वे स्टेशनाचे नूतनीकरण करतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अमृत भारत स्टेशन हे दायज तशेंच उदरगतीचे जोड प्रतीक जावन आसा आनी हातूंतल्यान तरणाट्यांक रोजगाराच्यो संदी उपलब्ध जातल्यो अशी खोस उक्तायली. साथियों, जैसे बैंक में जमा पैसे पर ब्याज मिलता है, वैसे ही इंफ्रास्ट्रक्चर पर लगी हर पाई से कमाई के नए साधन बनते हैं, नए रोजगार बनते हैं. जब नई रेल लाइन बिछती है तो मजदूर से लेकर इंजीनियर तक अनेक लोगों को रोजगार मिलता है. सीमेंट, स्टील, ट्रांसपोर्ट जैसे अनेक उद्योगों, दुकानों में नई नौकरियों की संभावनाएं बनती हैं. आज 27 राज्यों के करीब 300 से अधिक जिलों में 550 से ज्यादा रेलवे स्टेशनों के कायाकल्प का शिलान्यास हुआ है. दक्षिण गोंयांतल्या रेल्वे साधन सुविधा प्रकल्पा खातीर अमृत भारत स्टेशन येवजणे अंतर्गत केंद्र सरकारान सुमार 155 कोटी रुपयांचो निधी मंजूर केला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज आभासी प्रणालीच्या माध्यमांतल्यान अमृत भारत स्टेशन येवजणे अंतर्गत 553 रेल्वे स्थानकांच्या नूतनीकरणाच्या कामाचो बुन्यादी फातर बसयलो. ह्या रेल्वे स्थानकांच्या नूतनीकरणाचे काम करतना पर्यावरणाक अनुकूल तशेंच दिव्यांग लोकांक सोंपेपणान वावुरपाक जातले अशा सुविधांची आराखड्यान तजवीज केल्या अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांत सांगलें. कुछ महीने पहले ही हमने अमृत भारत स्टेशन योजना की शुरुआत की थी. तब भी 500 से अधिक स्टेशन के आधुनिकीकरण पर काम शुरू हुआ था. अभी ये कार्यक्रम इसे और आगे बढ़ा रहा है. ये दिखाता है कि भारत की प्रगति की किस गति से आगे बढ़ रही है. आज की इन परियोजनाओं से देश के लाखों नौजवानों को रोजगार और स्वरोजगार के नए अवसर मिलेंगे. आज रेलवे का जो ये कायाकल्प हो रहा है, ये उन साथियों को भी लाभ देगा जो स्कूल कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं. ये कायाकल्प उनके भी बहुत काम आएगा जो 30-35 वर्षों से कम आयु के हैं. विकसित भारत युवाओं के सपनों का भारत है. इसलिए विकसित भारत कैसा होगा ये तय करने का सबसे अधिक हक वो भी उन्हीं को है. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज ग्लोबल टेक्सटायल एक्सपो भारत टेक्स 2024 ह्या कपड्यांच्या प्रदर्शनाचे उक्तावण केलें. ह्या प्रदर्शनात सुमार 100 देशांतले प्रतिनिधी आपापल्या प्रदेशांतली कापडांचे प्रदर्शन करपाक. ह्या वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पर्यावरण अनुकूल तशेंच रिसायकल्ड कपड्यांच्या प्रदर्शनाची पळोवणी केली. ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी फाटल्या 10 वर्सांत भारताच्या कपड्यांच्या चळवळीत भयंकर वाड जावन विदेशी गुंतवणूक दुप्पट जाल्या अशें सांगलें. तशेंच कपड्यांच्या व्यवसायात सध्या उपक्रम तशीच परंपरा एकठांय येवन देशाच्या उदरगतीन महत्वाचे योगदान दितना पळोवंक मेळटा अशी खोस तांणी उक्तायली. सूत्र टेक्नोलॉजी को
ट्रेडिशंस के संग पिरो रहा है। भारत टैक्स का ये सूत्र स्टाइल, सस्टेनेबिलिटी, स्केल और स्किल के साथ इन सबको एक साथ लाने का सूत्र है। जिस तरह एक लूम कई धागों को एक साथ जोड़ता है, उसी तरह ये आयोजन भारत और विश्व के धागों को भी एक साथ जोड़ रहा है। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या हस्तुकी राष्ट्रपती भवनाच्या अमृत उद्यानात पर्पल फेस्टाचें उक्तावण जातलें। फाटल्या जानेवारी म्हयन्यांत गोंयांत जाल्ल्या पर्पल फेस्टाच्या यशस्वी आयोजना उपरांत केंद्रीय सामाजीक न्याय आनी सक्षमीकरण मंत्रालयान ह्या एका दिसाच्या महोत्सवाचें आयोजन केलां। या महोत्सवांत 10,000 परस चड दिव्यांग व्यक्ती आपल्या साथीदारां वांगडा वांटेकार जावपाचे आसात। अलाहाबाद उच्च न्यायालयान वाराणसींतल्या ज्ञानव्यापी हांगच्या व्यासजीच्या तळघरांत हिंदू समाजाक पुजा करपाची परवानगी दिवपी निर्णया आड ज्ञानव्यापी मस्जिद समितीन दाखल केली याचिका भायर मारल्या। न्यायमूर्ती रोहित अगरवाल हांच्या खंडपीठान वाराणसी न्यायालयान दिल्ल्या पुजा करपाच्या आदेशाची स्थगिती दिवपाक न्हयकार दिवन सकयल्या न्यायालयाचो आदेश कायम दवरला। 1993 वर्सा राज्य सरकारान ह्या जाग्याचेर पुजा थांबोवपाचो दिल्लो निर्णय बेकायदेशीर आशिल्लो अशें न्यायालयान नमूद केलां। ह्या निर्णयाचेर वाराणसींतल्या कांय मानेस्तांनी प्रतिक्रिया उक्तायल्यो। आज माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जो अंजुमन इंतजामिया की दोनों याचिकाएं थी, फर्स्ट अपील फ्रॉम ऑर्डर जिसमें उन्होंने 17 जनवरी के ऑर्डर को चैलेंज किया था और 31 जनवरी के ऑर्डर को चैलेंज किया था, आज वो दोनों याचिकाएं माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट ने डिसमिस कर दी हैं। तो इसका अर्थ ये है, इसका निष्कर्ष ये है कि जो पूजा वहां पे चल रही है वो नियमित रूप से चलती रहेगी। जो आधार बना है, मुझे लगता है माननीय न्यायालय के फैसले का, उसमें कोर्ट के सामने हमने स्पष्ट रूप से बात रखी थी कि सेक्शन 151 सीपीसी में कोर्ट को एक पावर है जहां पे कोर्ट अगर कोई चीज मिस हो गई ऑर्डर में तो उसको क्लैरिफाई कर सकती फर्दर ऑर्डर से। आज कोर्ट रूम में लॉर्डशिप ने फर्स्ट अपील फ्रॉम ऑर्डर और 227 की एप्लीकेशन जो कि मुस्लिम साइड ने डिस्ट्रिक्ट जज के आदेश के खिलाफ दाखिल की थी, उसमें इन्होंने आज फैसला प्रोनाउंस किया है, जिस फैसले के आधार पर उन्होंने ऑपरेटिव पोर्शन पढ़ा है, पूरा ऑर्डर नहीं पढ़ा है। उसमें यह कहा है कि मुस्लिम पक्ष द्वारा दी गई दलीलों को बलहीन माना गया है और उसको खारिज कर दिया है। इसका मतलब यह है कि पूजा जैसे वहां चल रही है जारी रहेगी। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को जो अपॉइंटमेंट ऑफ रिसीवर किया गया उस प्रॉपर्टी का तहखाने का वो चलता रहेगा। हमारे हिसाब से और हमारे सनातन धर्म के लिए ये तो जीत बड़ी है कि एक पूजा जो बहुत दिनों से बाधित थी वो जारी रहेगी अनवरत, और ये अब माननीय न्यायालय की इसमें मोहर भी लग गई। येता त्या लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर भारतीय जनता पक्षाच्या वेंचणूक समितीची बसका काल पणजेंतल्या भाजप कार्यालयांत आयोजीत केल्ली। ह्या बसकेक भाजपा प्रदेशात राज्यसभा वांगडी सदानंद शेट तानावडे, मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, वेंचणूक प्रभारी आशीष सूद, केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांचे सयत समितीच्या वांगडी सदस्य हाजीर आशिल्ले। ह्या बसके उत्तर गोंयच्या उमेदवारी संदर्भात भासाभास जाल्या। निमणो निर्णय केंद्रीय संसदीय समिती जाहीर करतली अशी माहिती बसके उपरांत मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी खबराकारांक दिली। इलेक्शन कमिटीची मिटींग जाली नॉर्थ गोवाचेर आमचो जो प्रोसेस सुरू आसा तो प्रोसेस डिस्कस जालो। आमच्या अध्यक्षान तुमकां सांगलें आसतलें, सुरत अध्यक्षान जें सांगलां डेट इज फायनल, ताच्या वेळी म्हाजो आनी वेगळो कांयच से ना। इलेक्शन कमिटी आनी ह्या सगळ्या विशयाचेर आमच्या पार्टीचो अध्यक्ष उलयता, दॅट इज फायनल आनी इट इज ओनली द रिकमेंडेशन फॉर द सेंट्रल पार्लमेंटरी बोर्ड। सेंट्रल पार्लमेंटरी बोर्ड जे रिकमेंड करून हे करून धाडटा। वेंचणूक समितीच्या बसकेक एका परस चड नावांची चर्चा जाली आनी ही नावां केंद्रीय संसदीय समिती कडेन धाडल्यात अशी माहिती भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी खबराकारांक दिली। आमची जी इलेक्शन स्टेट कमिटीची मिटींग जाली आनी त्या दिसा आमी दक्षिण गोंयचे इलेक्शनाचे कार्यकर्त्यांचें मत कितें आहा त्या संदर्भात मिटींग जाली आनी आज उत्तर गोवा म्हणून मिटींग जाल्ली आसा आनी जी कितें नांवां आयिल्लीं आसा ती सगळीं नांवां केंद्राक धाडप म्हणून ठरयलें। जी कितलीं नांवां आयिल्लीं आसा ती सगळीं नांवां धाडप म्हणून ठरलां। आज भारत आनी इंग्लंड हांचे मदीं सुरू आशिल्ल्या कस लावपी खेळा माळेच्या 4थ्या क्रिकेट खेळांत भारतान इंग्लंडाचेर 5 गडी राखून जैत जोडलें। रांचीत जाल्ल्या ह्या खेळांत जोडिल्ल्या जैताक लागून भारतान इंग्लंडाचेर 3-1 अशी आघाडी घेवन खेळा माळ आपल्या नांवार केल्या।
192 धावण्यांची मोख साधतना शुभमन गिल हांच्या अर्धशतकान सहजपणान मोख साधप भारतीय पंगडाक शक्य जालें. ह्या खेळामाळेचो फुडलो आनी निमणो खेळ 7 मार्च दिसा जातलो. आनी इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.